ब्रेस्तार 29 ऑगस्ट 2024. स्नान दातारा सांत जिवांचे कश्ट मरण समरण. मुखेल वोड. तर आतां तुजें काम करूंक आयतो जा. नियाळाक आदार. आयज इरगोर्ज मात स्नान दातार जेव बातिस्ताच्या कश्टा मरणाचो उगडास कोत्ता. देव दर एका मनशाक ताच्या हातान कार्य दिवन पाठयता. पवित्र पुस्तकांत तशेंच इतिहासांत देवान दिल्ली कार्य विस्वाशीपणान पाळून तांकां जैत मेळ्ळां तें आमी आयकलां वो पळयलां. देव जेरामियासाक आपलें काम करूंक आयतो जा म्हूण फॉर्मायता. त्याच बरोबर तो ताका सांगात करतलो आनी ताका जैत मेळटलें म्हूण खात्री दिता. स्नान दातार जियांव एक भक्तिवंत आनी प्रमाणीक देवाचो प्रवादी हेरोद राजाक जियोवांक भियेतालो आनी तो सांगता तितलें आयकतालो. हेरोदियसाची धूव आपली आवयची बूद घेवन जियोवाचें शीम मागता तेन्ना सगलोच लोक घुस्पता आनी दुखी जाता. तरूय पूण हेरोद हेरोदियसाचे धुवेच्या उतराक पाळो दिवन ही निश्ठूर करणी आदारूंक हुकूम दिता. आमच्या जिवितांत देवाची कार्य आमी पाळटना आमकां जानवाय आनी सोत्या दिता बरें आनी वायट वेंचून काडूंक. जियांव बावतिस्त सत उलोवंक भियेलो ना आनी हेरोद सत कितें तें जाणा जावनूय भियोवन वायट आदारता. जियांव बावतिस्त स्वताक गोवाय दिवन रोख साक्षी जालो. म्हजो थाराव: देवान दिल्ली कार्य विस्वाशीपणान पाळूंक आयतो जावंक वावुरतलो.